भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोन्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार साम चॅप्टर 34 वर्स 8 ह्या सोमाराच्या दिसा आमी देवाच्या मोगाक साकया. देवाचे उतार म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळार साका आनी पळया. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो ताका शरण येता ती सुभागी. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना ताका वाकणटा आसतना ताका स्तुती करता आसतना ताच्या मोगाक साकूंक जाय. आज वर्तो तो जावन आसा परतून म्हणटा की वर्स 9 सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. आज सोमाराच्या दिसा सुम्या तुज्या सांगात जिवंक म्हाका करपा लाबय. ताका भियोन चला. प्रत्येक तरां पळय परतून म्हणटा साका आनी पळय सर्वेस्पर कितला बरो ताका शरण येता ती सुभागी. वर्स 9 सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका भियोन चला. ताका भियोन चला. परतून साम 34 वर्स 18 म्हणटा की धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जायते पडे आमी भावार्थान आमचो दीस आराम करता. सकाळी मिसां वता मागण्या आयकता देवाचे तरेपीर भोव आपुरून भावार्थांत आमी आमचो दीस आराम करता. सुमार दनपारां आमचो बाबार दंड ओडल्या बरी जाता आनी सकयल पडल्या बरी जाता. त्या खातीर देवाचे उतर म्हणटा की आज आमकां वर्स 18 साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. दही सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. आज खंयची खंत आसूं पुरो बेजार आसूं पुरो उण्यापण आसूं पुरो अस्कत काय आसूं पुरो आमी सुमयेच्या हातांत सरेंडर करया. ह्या सकाळीच्या वेळार सुमयेच्या हातान आमची जिवीत दिव्या. प्रत्येक तरां पळय म्हज्या मगजून साम चॅप्टर 33 वर्स 20 म्हणटा की आमकां आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. तो आमचो आदार आनी आमची डाल. तो आमचो आदार आनी आमची डाल. त्या खातीर आमची जिवीत आयच्या दिसा सुमयाच्या हातान समर्पण दिवया. कित्याक धैर्य सांडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा. खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. आज तुमची खंत बेजाराय इराराय अस्कत काय उणेपण खंयच्या कामां हात घालता जावं फुरो भिरांत दिसता आसा आमकां वचूंक जायना. खंयची मानसीक पिडा तुमचे जैत वर नासता जावं फुरो ह्या सकाळच्या वेळार जेजूस तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या खातीर संपूर्ण सरेंडर करया. आयच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार निर्धार करया म्हजी जिवीत सुम्या तुज्या हातांत समर्पीत करता. तूं आयच्या दिसा सोमाराच्या दिसा म्हजी जिवीत चलोवन व्हर. तुज्या रक्तान नितळ कर. आशिर्वादांनी म्हाका भर म्हणून त्या सुम्या गायनाद्वारे अर्घ दिवया. ताका स्तुती करया. ताका वाकणया. ताका दिनवासून म्हणया सांगाता वेळार
देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळता. आमकां सांबाळटा. एक मोगाळ बापोय बरी, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापोय बरी, एक मोगाळ बापोय बरी, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापोय बरी, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. स्तुती तुका देव म्हाका सांबाळता. हे सकाळी सांबाळलो तुका वंदन. देव म्हजो मोग करता. सकाळी तो सांज पर्यान हर एक घडीन घडी, हर एक म्हज्या बेटा आराधना तुका. देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो सगळे म्हणे देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळटा, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी, एक मोगाळ बापोय बरी, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापाय बरी, एक मोगाळ बापोय बरी, देव म्हजो मोग करता, देव म्हजो मोग करता. त्या सिंहात आज आमी अर्घा दिवया म्हज्या मोगाच्या न्हू. ताका आमी स्तुती करया, कित्याक आपुरबायच्या गायनाद्वारे देव म्हजो मोग करता, देव म्हाका सांबाळटा, एक मोगाळ बापाय बरी तो आमचो मोग करता. त्या खातीर कांयच भिया नाकात, कावचे नाकात. त्या सडवंदराचेर पातयेणी दवरून आयचो दीस आमी आराम करया. बेसामाचो आशिर्वादाचो कृपेचो दीस तुमचो जावं दी. तशेंच हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आवड आयकुया. हांव पेट्रिशिया मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजे फ्रेंड रम्याची टेस्टिमनी दिवंक आशिता. 1.5 वर्सां पयलें लॉकडावनाच्या टायमार ताणें काम सोडिल्लें आनी 2 म्हयन्या पयलें तें काम सोदतलें आनी ताका एकच फावटी 2 इस्कॉलांनी इंटरव्यूवाक कॉल आयलें आनी दोनूय इस्कॉलांनी ताका सिलेक्ट केलें. खंयचे इस्कॉलांसून काडचें म्हूण तें कन्फ्युजनार आसतना ताणें म्हाका कॉल केलो आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मेसेज दिली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव म्हजो घोव सदांच रिपीट करनाशिल्लें आनी हांवें म्हज्या फ्रेंडाक धाडलें आनी कंटिन्युअसली रिपीट करूंक सांगलें आनी ताणें तशेंच केलें. आनी एका हप्त्या उपरांत ताका एका बऱ्या इस्कॉलांतावन कॉल आयलें आनी ऑफर लेटरूय ताच्या हातांत मेळ्ळें. आमकां कन्फ्युजनांतावन रकिल्ल्याक आनी सारकें मिसन करूंक कोमो केल्ल्या धन्या देवाक आमी अर्गां दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागता. आनी म्हज्या फ्रेंड रम्यानी ह्या ताका उपकार मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां म्हणा आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्स म्हणा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. I like to give testimony of myself. At the beginning, I got confused for choosing my branch in college. I messaged Divine Mercy Group. They promised to pray for me and said to repeat the word of God, John 16 verse 13. But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all the truth. For He will not speak on His own initiative, but whatever He hears, He will speak, and He will disclose to you what is to come. Thus, God guided me in choosing my good branch and college. I thank God for guiding me, and Divine Mercy Group for keeping me in their prayers. Thank you, Jesus. Praise the Lord. या सकाळच्या वेळा साम 121 जण एकले आमी सांगता म्हणून उसारी वडताळान पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय थावन येता म्हजो आदार सर्वेस परातावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरोवन दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना न इस्रायलाचो राखणो निदानाच्या मेना सर्वेस पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस पोर तुज्या उजव्याक आसा
दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रीक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भयभीत आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. परत दोन टेस्टिमनी ऐकून त्या सुमयाक अर्घ दिवया वाकणी आनी दिनवासियां. हांव दुबयतून उलयतां, गांवांत कोडयाळची. 2 म्हयन्या पयलें कामाच्या सोदनेर हांव दुबय येवन पावलें. आनी दुबय येताना म्हाका मस्त भंय आशिल्लें, कित्याक म्हळ्यार म्हाका कोवीड टेस्ट करूंक आशिल्लो एक एअरपोर्टा भितर आनी एक 48 आवर्सा पयलें एक भायर कोवीड टेस्ट करून ताचो रिपोर्ट प्रोवायड करूंक आशिल्लो. आनी म्हाका सकाळींची सांजेची आनी एलर्जी आसतली, तशें म्हाका कोवीड म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव येता गे ना गे म्हणून म्हाका मस्त भंय आशिल्लें. आनी म्हाका दोनूय टेस्ट, एक टेस्ट सकाळीं आशिल्लें आनी एक टेस्ट म्हाका रातीक आशिल्लें. पूण हांव ह्या टेस्टाक वयच्या पयलें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालून गेल्ली. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूनच आशिल्लें. सो म्हजो 48 आवर्सा पयल्याचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. इवन एअरपोर्टा भितर टेस्ट करतना म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी हांव बऱ्यान येवन दुबय पावलें. आनी हांगा येवन हांव कामाच्या सोदनेर आसतना म्हाका एक इमिडिएटली 2-3 विक्सा भितर सडन एक इंटरव्यू स्केड्यूल जालें. आनी तें कोणाच्या थ्रू म्हणून आनी म्हाका गोत्त ना, इनडायरेक्टली म्हणल्यार बरें इंटरव्यू स्केड्यूल जालें. ते इंटरव्यूवांत हांव पास जाली आनी आज म्हाका दुबयच्या एका बऱ्या कंपनींत प्लेस जाला. आनी म्हाका बरी सॅलरी, म्हणजे एक्सपेक्टेशनाच्या की चड सॅलरीत म्हाका फावो जाल्या. देखून हांव जेजू काळजान तोनारकां दिता. आनी म्हज्या हर एका स्टेपांत हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालनत आशिल्ली आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनत आशिल्ली. देखून हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. हांव सुनीता मांगलोरतान उलयतां. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्घ दितां आमकां मेळ्ळे देवडल्या उपकारा खातीर. हांव म्हज्या भावाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे भाव भायल्या गांवा वयच्या खातीर ताणें एजंटा लागीं पयशे भरल्ले, पूण म्हज्या भावाचें मेडिकल फेल जालें. तशें जावन पयशे एजंटा लागीं फसले. तशें एजंट पयशे दिवंक पाटी करनासलो आनी आमी मस्त भियेले हांव. आनी लेकीन आमी केदाळे डिवायन मर्सी ग्रूप बँड्रा हांगाचे आमी मागण्या केदाळे आयकून आसताले हांव. आनी हांवें सुमार पटी पेटिशन धाडलें आनी ते म्हाका सुमार उपकार मेळ्ळ्यात. तशें हांव परत्यान सक्रामांताच्या जेजू लागीं सदांय मागोन आसलीं आनी म्हाका भरोसो आसलो म्हजो उपकार खंडीत मेळटलो. वेळ जाल्यार येवंडी लेकीन खंडीत मेळटलो. आनी तशेंच जालें. 8 म्हयन्या उपरांत ते सगळे पयशे आमकां पाटी मेळ्ळे. देखून हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. थँक्यू डिवायन मर्सी ग्रूप बँड, तुमी आमच्या खातीर मागिल्ल्याक. आनी देवाक अर्घ होगळा स्तुती. एक मोठे शिकवणेक ह्या वेळा सकाळच्या वेळा मिळत आसतना 1 पीटर चॅप्टर 5 वर्स 5 एंडातून पळय आमी प्रत्येक देवाची उतर म्हणटा की देव हंकार्यांक पयस करता. बापूरबाईची उतर जावं आसा ह्या सोमाराच्या दिसा आमकां मोठो एक नियाळ. देव हंकार्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. खालत्यांक आपली दया दाखयता. म्हज्या मोगाच्या न्हू हे बापूरबाईची घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. थोड्यांनी दिल्ली टेस्टिमनी ब्रदर आमकां सांगूंक जायना कित्याक तूं शिकवणें थोड्या पडे एग्जाम्पल टेस्टिमनी देवाच्या उतराचेर बापूरबाई लागता तें कनेक्ट करून दिताय. त्या खातीर आमची एक टेस्टिमनी म्हजी आमची टेस्टिमनी हितून दी. आनी ही टेस्टिमनी अशी जावन आसा की पण तिच्या हाताखाल एक 6 जाणां कामांत आसले भायल्या गांवांत आनी तिणें दिवंक सांगलें टेस्टिमनी हांव तुमकां दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 6 जाणांक कामांत आसता वेळा घरांत तिका इराय आसली आनी ह्या कामाच्या कठिनायेन ती पळयताली. कठिनायेन ती म्हणटा की ब्रदर म्हाका कळीत नासलें हांव जायत्या वर्सां तांकां भाग दिता सगळें येता आनी तांच्या फेस्ताक हांव तांकां हेल्प करता जाल्यार कठिनायेन पळयताली. कठिनायेन कित्याक जाल्यार मोगान उलयलें ना जावं फ्रो रागार जाताली. थोड्या पटी कठिनायेन हांव तांकां सतयताली, एक्स्ट्रा काम दिवयताली. जायते प्रॉब्लम्स हांव तांच्या जिबितांत क्रिएट कित्याक जाल्यार म्हाका गिल्टी म्हूण बोगान जातलें. हांव चिंततालीं हांव ह्या हुद्द्यार आयलां हांव कश्टान आयलां. हो हुद्दो हांवें घेतला जाल्यार हांवें कितले मेहनत केला. हांवें जायते शिकलां आनी जायते हांवें वयल्या वयर कोर्स केला आनी कितें केलां हुद्दो घेवचे जाल्यार जायते हांवें कश्ट काडला. हांकां इजिली हांव पाग दिवन आसा त्या खातीर आनी हांवें सांगल्या बरें आयकचें म्हज्या हाता घालताली जियेचे हे दाबाव तांच्या जिबितान सदांच जावं घालताली.
आनी केदीस हांव तांचेले बऱ्या मनान उलयनातली आनी म्हज्या मोतीन ते काम आणतलीत म्हूण नासली. ब्रदर, तुमचे लास्ट एक एवकरिस्ट मेरिकल आनी जेरिको प्रेयराच्या वेळा जायती उतरां म्हज्या काळजांत रिगोवंक लागली. आनी त्याच टायमार हांव कोविडाक सांपडली. कोविडाक सांपडटा आसतना म्हाका तितले सिरियस प्रॉब्लम नासले, जरारी हांव म्हाका कळीत आसलें की तितले व्हडले प्रॉब्लम कोवीड पॉझिटिव्ह जावन आसले. आनी त्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू ती म्हणा लागली की हांवें देवा लागीं रावंक सुरू केलें. हर एक वर्ड्स ते म्हाका सांगल्या बरी जाताले, म्हाका सांगल्या बरी. आनी हर एक एवकरिस्तांतल्या जेजूचे दिश्ट घालता आसतना म्हज्या दोळ्यांत दुकाय भायर सरताली. हांवें ह्या कोविडांत 10 दीस हॉलिडे घेतल्या वेळार 10 दीस म्हजी जिविताची तपासणी केली, म्हज्या काळजाची तपासणी केली, म्हजी जिवीत हांवें बदलिलें. ब्रदर, आज हे कामाचे न्ही, म्हजे भाव आनी म्हजी भयण्यो हांव तांकां म्हज्या कुटुंबा बरी पळयता, म्हज्या कुटुंबांतल्या सांद्यां बरी पळयता. म्हाका व्हडले कुटाम नासले, मोठवे कुटाम, म्हजे ल्हान कुटाम जाल्यार आज एक म्हजें कुटाम जावन आसा. म्हज्या जिवितांत इतली खुशालकाय म्हाका मेळ्ळ्या की ती म्हाका बॉस म्हणनात. हांवें तांकां बॉस म्हणून सांगूंक बंद केलेला. भाई या भयण म्हणा, म्हजो भाव या भयण म्हणून. ब्रदर, कंप्लीटली टोटली म्हजें मन परिवर्तन केलें त्या एवकरिस्तांतल्या जेजू. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचें उतर म्हणटा की अपुर्वें देव हंकार्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता, खालत्याक आपली दया दाखयता. आज ती अनेक घडीत म्हणाले ब्रदर, हर एक दिसा 8 या 9 घंटे ड्युट्यांत ब्रदर, आज ती उण्या 10, 11, 12 घंटे म्हज्या सांगात काम करता. कुटुंबा बरी आमची कंपनी बऱ्या रितीन हाय रेंज जाता ब्रदर. हांव तांकां जायते हेल्प करता, ती म्हाका हेल्प करता. आज आमी 1 फॅमिली आमी जावन काम करता. मात्र न्ही, तुमचे मागणें हांव तांकां दिता. ती कोणी क्रिस्तांवां न्ही ब्रदर, आज तुमचे मागणें कंटिन्यू ती पडोवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जेजूक दिवंक जाय कशें? आमच्या करण्याद्वारे, आज आमच्या न्ही आमच्या हंकाराद्वारे. म्हज्या मोगाचे न्हू, जायते आमचो हंकार, राग, द्वेश आनी खंयची दबाव आमी एकामेकाचे घान आमी त्या व्यक्तीक देवातान पयस करता. आज ही भयण म्हणटा की ही 7-8 जाणां प्रभूच्या घरांत एक कामाचें आसा आनी हांगा कंपनींत 7 जाणां कामांत आसात. ही 8 जाणां हर एक दिसा तुमचे मागणें आयकतात, तुमचे मागणें आयकता. ब्रदर, हांवें 8 जाणां जेजूक दिलां. पळया, जेजू तिका मेळ्ळो, तिणें जेजूक हेरांक दिलें. आज आमची क्रिस्ती भाव भयणीची जिवीत, आज म्हजें आनी तुजें जिवीत आमी जेजूक हेरांक दिवचे तसले जावंक जाय. आमी आज एक देख जावंक जाय. तांचे मुखार झगडेकान पडोवन, तांच्या मुखार कशें आमाल पिवन मग्न जावन न्हय की कशेंय जिवीत जिवन आज आमी पळयतो तसलो मनीस म्हणच्या परिस्थितीर पावूंक नजो. क्रिस्त हांव म्हणटा आसतना हांवें क्रिस्त हांव, क्रिस्ताचो पाटलांवार हांव, क्रिस्त म्हजे भितर जियेता, क्रिस्त म्हजे भितर काम करता जाल्यार त्या क्रिस्ताची देख हांवें एकामेकाक दिवंक जाय. म्हणल्यार उतरांच्यान की करण्यान म्हाका पळयल्लो व्यक्तीन बदलूंक जाय. तुवें खंयचे मागणें आयकताय, तूं खंयचे मागणें पळयताय. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव गांवांत मिनिस्ट्री चलोवन आसतना म्हज्या शेजारी पुराय तरणाटे 18, 19, 20, 18, 19 भितरले तरणाटे, सगळे तरणाटे. म्हज्या मोगाचे न्हू, ते तरणाटे माया मोगान खंयचें काम सांगलां करतात बरें, हर एकंत हाताक हात मेळोवन म्हणल्यार बरी. कित्याक म्हणल्यार तांकां कळीत आसा हो कोणाचो पाटलाव दारकन आसा. आमी तेंचेर माया मोगान अपुर्बायेन जिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी क्रिस्ताक आमच्या करण्यान दिवंक जाय. आमच्या करण्यो पळोवन तांणी क्रिस्त जेजूच्या लागीं येवंक जाय. ही भयण म्हणटा की हांवें बदललें पळोवन ती म्हजेर इतल्या सळावळ. हांवें तांकां गेल्ल्या तक्षण म्हणलें की आज तर आमच्या ऑफिसाचे सगळे रुल्स चेंज. मॅडम, बॉस, हांवें लक्ष उबें रावचें अशें म्हणचें तें पुरो कांयच नाका. आज तर तुमी बऱ्या रितीन हसत्या तोंडान, हांवें हसता तोंडान, तुमी हसता तोंडान आज तर मॅडम, बॉस कांय नाका, आमी भाव भयण्या बरी जियेया. पळया, म्हजें परिवर्तन ती एकली परिवर्तन जाली, सगळे ते आज ती भाव भयणी परिवर्तन जाली.
ती म्हणा लागली की तांच्या लागीं हांव सदांच ह्या मागण्या आयकून आसा. त्या मागण्याद्वारे जेजून म्हजें जिवीत परिवर्तन केलें आनी इतले वर्स म्हज्या जिवितान मेळ्ळा की कंप्लीटली टोटली म्हजें जिवीत परिवर्तन जालें. आज तांणी त्या मागण्या आयकून तांचें जिवीत ती परिवर्तन करन आसात. म्हज्या मोगाचें त्या जेजू आज आमी अनुभव करया, ताची सकत आमी अनुभव करया, ताची पदवी अनुभव करया. ताच्या सांगात एक जावरावे आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया प्रत्येक तरां सोमेची वर्ती सकत आमच्या वळणुचे तरी मागया. पर देव आमचो मोग करता. हे मोगाळ बापाय बरी तो आमकां सांबाळना आसा. मोगाळ आज जेजू आयचो दीस सोमाराचो दीस ह्या हप्त्याचो पयलो दीस आराम करता आसतना आमची काळजां आमची मनां आमचें जिवीत तुज्या हातान समर्पिता. तुजो पाटलाव दार जावन आसली आमी आज हेरां बरी देख दिवंक आमकां कृपा बळ सकत लाभय. हेरांचेर वायट कर्ण जुलूम कर्ण हेरांची मनां दुखोवन हेरांक रडेशे करचे काळीज आनी मन मुजेतून काड जेजू. एक निर्मळ काळीज एक नवें जिवीत म्हाका तूं फावो कर मोगाळा जेजू. आज प्रत्येक तरान आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तोणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, हर एक लाभान तुज्या म्हाका रुबारता आसतना कितले ऑपरेशन आसा, डेलिव्हरीची डेट दिला, कोणी एडमीट जावंक वतात, कोणाची तपासणी आसा, जावं फुडें खंयचे टेस्ट आसा, जेजू तूं तांकां राखून व्हर. कोणाचो बिजनेस लॉस जालो न्हू, बिजनेस जाता घालूंक आसा, कोणाचे कडेन खंयचे बरें कार्य आसा, कार्य जावचेर आसा, जेजू पयण्यार वयचेर आसात, हे सगळी गरजो समस्या आमी तुज्या हातान समर्पिता. तुज्या रक्तान नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. तुजी दैवीक सकत जणेकल्याची जिवितां वाडोवन दी. आयचो दीस आमचो हप्त्याचो पयलो दीस नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो, बेसांवांनी भरलो जावन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. रसनार तूं जाल्यारी तुझान मुखार येता. किरकोळ रस्ता हांव तरी देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. कांयचे दिसा सांबाळटालो, देव म्हाका सांबाळता. एक मोगाळ बापय बरी, मोगाळ बापय बरी. देव म्हजो मोग करता. देव म्हजो मोग करता. मोग करना आसा जेजू. देव म्हजो आयचे सोमाराचे दिसा जणेकल्यान राखून सांबाळून व्हर जेजू. तुज्या कृपेन ताका पळय, तुज्या रक्तान ताका नितळ आशिर्वाद जिवितान वाडोवन येवं दी. देव म्हजो मोग करता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आयचे सदेवाक अर्घ येता आसतना आज तावन 33 days एवरिस्टीक मेरिकल दनपाराचे तरी एक ह्या जागांक येवन शिकोवन दितले. हे 33 नोवेना म्हणल्यार बरी सुकाय नासता. जावं फुडें तुमकां काजार आसात, फंक्शनां आसात, पिकनिकां आसात, कित्याक आतां सगळें उक्तें जालां. ओसा सगळें ओसांव ना म्हणना जाल्यार तांदूंतल्यान थोडो वेळ 1 घंटो दैवीक काकुतीच्या तेर्सांत आनी एवकरिस्ट मेरिकलांत आमी दिवया. 33 दीस सुकाय नाकात. खंयचो वेळ चॉयस करून तुमी भाग घेया आनी लिंक एकामेकाक धाडा. तुमी क्रिस्ताच्या पाटलावतावर जावन आसा. तुमीच इतल्या लोकांक शुभ वार्ता परगटणी केला. परतून आज ह्या 33 days मेरिकलाक तुमी जणेकल्या आपणे दिया आनी तांकां सांगा ह्या मेरिकलांत 33 दिसां भितर देव तुमच्या जिवितान एक वर्ते मेरिकल करतलो. आशिर्वाद दीस तुमचो जावन दी. परत 4 टेस्टिमनीज आमी आयकुया. आमेन. Hello, I am Aaron. I am going to share my testimony with you all. I had lot of redness in my eyes and used to rub a lot. My eyes used to water too much when I used to watch TV. My parents took me to the eye doctor. Even the medication also, it did not subside. My mom sent a petition to the Divine Mercy group and I received Psalm 91 verse 15. I prayed continuously and today I am completely fine. I thank God for healing me and for Brother Prakash and his team for praying for all of us day and night. Thank you. Praise the Lord. म्हजें नांव गॉडविन. हांव पुत्तूरतावन म्हाका देवान केल्ल्या सर्व उपकाराक अर्गां दिवन साक्ष दिवंक आशेता.
म्हाका एग्जामांत बरे मार्क मेळोवंक हांव डिवायन मेर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें आनी तें हांव सकाळीं आनी सांजेर रिपीट करून आसलो आनी देवान म्हाका एग्जामांत 99% मार्क फावो केले. हांव धन्य देवाक अर्गां आनी स्तुती करता. अर्गां तुका सोम्या जेजो, होगलाप तुका सोम्या जेजो. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव क्रिस्टोफर. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव सुमार टायमातावन काम सोदून आसलो, बट म्हाका जाय आसलें काम मेळूं नासलें. अशें आसतना म्हाका म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचो प्रेयर ग्रूप लिंक धाडलें. हांवें मागणें आयकूंक सुरू केलें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाकी पिटिशन धाडलें आनी म्हाका थोड्याच दिसांनी जाय आसलें काम मेळ्ळें. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव उजीर येता न्हू. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयलें म्हजो भाव सुमार वर्स जाता न्हू भायल्या गांवाक वचूंक आशेतालो, पूण ताका लॉकडावनाच्या निमती विजा आयल्यार ताका वचूंक जावं नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें रिपीट करनासली तशें तो बेगीनच ताजे विजा आयली आनी तो कुवेट वचून पावलो आनी बऱ्या तरेन कामार आसा तो. आनी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा, आमी कॅटरींग बिजनेस इडली आनी करता. तें आमकां कॅटरींग समां येनासलें, ऑर्डर येनासली आनी आमची इडली आनी थोडे फावटी समां जायनासल्यो. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें, वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें रिपीट करनासली आनी आतां आमकां बरें ऑर्डरी आसा देवाचे दयेन आनी आमचें कामूय बऱ्या तरेन जाता आसा. आनी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा, आमकां लोन आसलें तें अर्जंट फारीक करीचें म्हणून नोटीस आयलें आनी आमकां तें पयशांची मस्त गरज जाली. आमी मस्त जाणां कडेन विचारलें आनी आमकां खंय कुमोक मेळूं ना. ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें, वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी हांवें तें रिपीट करनासलें आनी म्हज्या फ्रेंडान रिपीट करनासतनाच एका दिसांनी म्हज्या फ्रेंडान आमकां कुमोक करना आमी तें लोन फारीक केलें. आनी तशेंच आनी एक टेस्टमनी, म्हज्या पुताक एग्जामाच्या एक हप्त्या पयलें 2 दिसां पयलें ताका जोर हुशार नासलें, ताका ताप आनी येतालो. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें, वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें. एकाच दिसांनी ताचो ताप कंक्लीर रावून तो ताजी एग्जाम बऱ्या तरेन बरयला. इतलें सर उपकार केल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सर फादराबांक हांव देव बरें करूं मागतां आनी तांकां बरी भलायकी सदांच देव तांकां फावो करून दी, तांच्या कुटुंबाक राखून दी आनी सांबाळून दी मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया हालेलुया.